A two-wheeler rider was seriously injured after losing control and colliding with a stationary truck on the Kutti-Mestawada flyover. The truck had reportedly been stranded on the flyover for over 20 days due to an engine breakdown. हांवें पयली जानेवारी 1 तारखेक त्या दिसा सुद्दां व्हिडिओ काडून फेसबुकार घातिल्लो. परत 9 तारखेक जेन्ना हांगा पावलो तेन्नाय गाडी हांगा 9 तारखेक हांवें परत व्हिडिओ घातलो आनी परत पीआय ट्रॅफिकाक हांवें हें धाडलें. तेन्ना म्हाका पीआय ट्रॅफिकान जाल्यार आमी बॅरिकेड्स हांगा 2 घातल्या म्हणून फाटल्यान फुडल्यान बॅरिकेड्स घातल्या म्हणून. पूण बॅरिकेड घालून प्रश्न सुटनाशिल्लो. ती 9 तारीख आनी आज 24 तारीख 15 दीस जाले वो ट्रक अजून हांगा जैसे ते आसा आनी हांवें सांगितलें कोणी तरी आपल्यान मरतलो म्हण हांगा. तेन्ना सरकाराक जाग केन्ना येता ती म्हाका जाय. लोक मरतकर एवरी टायम लोक मरपाकूच जाय तुमकां. कोणाची तरी तुमकां हांगा हें जाय पडली कितें कुर्बानी जाय पडली. तुमकां जर काम करपाक जाय जाल्यार तुमकां कुर्बानी जाय पडली काम ना सामान्य लोकांची. हो म्हाका प्रश्न आसा. आतां जर ह्या भुरग्याचो जीव गेलो हाका जबाबदार कोण म्हाका जाय. एंड इफ पॉसिबल आय फायल द कंप्लेंट ऑफ द कन्सर्न डिपार्टमेंट हू इज रिस्पॉन्सिबल फॉर दिस नेग्लिजन्स. सो हेका खंय तरी पीआय जबाबदार आसा काय कितें? हे सगळे गोवन पीडब्ल्यू लागता हांगा. रोड्सूय लागता, ट्रॅफिकूय लागता, पोलिसूय लागता. सगळ्याची जबाबदारी आसा ही. जेन्ना तुमी त्या हातून काम करता तुम्ही प्रत्येकाची जबाबदारी जावं आसा. रस्त्यार गाडी दिसली तुमी पयलीं इन्फॉर्म करूंक जाय आशिल्लें. हांवें इन्फॉर्म केला तरी जर तुमकां काडपाक फावलें ना जाल्यार ही दुर्दैवी गोष्ट आसा. जेन्ना सीएम येता पीएम येता तुमी सगळे रस्ते क्लियर जाय आसता मरे. कित्याक ते म्हाका कळना. सगळे कडेन बंदोबस्त चौक आसता. कित्याक तो जाय आनी सामान्य मनशाची तुमकां मात सुद्दां परवा आसना काय म्हाका हें विचारपाक सीएमाक. ओके, म्हाका एक सांग, तो भुरगो जो आसा हो आतां तुवें पळयल्लो ना हांव न्हू. म्हाका कोण तरी फोन केलो विराट ते ट्रकाक खंयच्या ट्रकाक अजून आसा तो अजूनय ट्रक थंयच आसा म्हणपालो ते. आनी ताका आपटून ताचें नाक कितें कट जालां म्हणून आयकलां हांवें त्या भुरग्याचें.